बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्मसो एक वट तुमचे सोवे आसू जेजू बळकातय बोमकाच्या भयणीनो आणि बाबानो आज आम्ही अंत्यकसो सा इनास धर्मदक्ष तशेंच रक्तसाक्षी हाचें स्मरण आमी करता सा पेद्रो उपरांत अंत्यकसो बिस्प जल्लो हो दुसरो जावन आसा पेद्रो रोमाचो बिस्प जाल्लो उपरांत अंत्योका गेल्लो आनी अंत्यकसो दुसरो बिस्प इनास जाता क्रिस्ती बवर्ता विशांत लोकांक शिकोवन क्रिस्ती बवर्ता विशीं लोकांक साक्ष दिवन बवर्ता खातीर जीव दिल्लो रक्तसाक्षी हो जावन आसा हाच्या खातीर देवाक अर्घान दिवन हें बलिदान आमी भेटोवया हे पवित्रतेन फावो ते बरे वांटो घेवच्याक आमच्या पात्रां वळखून घेवया हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनांचें दोन तोंडा अनुसरून वायर धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भुरग्यां सरासांव कुवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची एकाकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो प्रितीच्या बापा जेजूच्या आनी पवित्र बेच्या मोगान जळते भगवंत इनासाचे काळीस रक्ताचो निमाणो थेंबो वारून मोगाची वर्ती व्हडली रुजवात देवूंक लासताले ताच्या मोगाचे जैत आमच्या दिसा संतोशान आनी अभिमानान आमी संभ्रमताव आनी तो सुमोग आमच्याय काळजांनी दिसान दीस वाडय म्हूण मागतांव अशें संवसारांतल्या अडकळी आनी धगधण्या मोदें जेजूक गवाय दिवचे अत्रेक आमचे भितर वाडत वचूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना सांपोवन रोमंगारां बरयल्ल्या पत्रांतल्यान वचप बाबा भयणीनो आतां नियम शास्त्रा वेणे देवाचें नितिवंतपण मनशाक लाबता म्हूण उगडापें जालां नियमशास्त्राच्या आनी प्रावदेच्या उतरांची हाका साक्ष आसा हे नितिवंतपण बाबत्ता मारिपांत मनशांक लाबता जेजू क्रिस्तातें बाबत्त दवरल्या सक्तांकी कसलोच भेद नासतना देव तें फावो करता कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेवंत वांटेली जावचें बाग होगडायले तसले तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मारिपांत मेळटा ते सोडवणे उदेशी देवाचें नितिवणपण मनशाक लाबता ताच्या रक्ताचे वरवणे मारिपांत ताचेर बाबार्थ दवरल्यांच्या पातकांच्या पारीकपणाची वेदीकन देवान ताका सभे मुखार उबो केला आदल्या काळार मनशां शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोसून व्हेली पूण ह्या काळार आपूण नितिवंत म्हूण आनी क्रिस्ता थंय विस्वास दवरल्यांक आपूण नितिवंत करता म्हूण आतां तो दाखयता तशें जाल्यार आमची बाडाय खंय उरली बाडायक जागोसू ना खंयच्या कारणाक लागून ना मनीस नियमशास्त्र पाळता देखून गाय न्हय
बगार तो सत्मनता देखून कित्याक नी आमच्या परमायता ते केल्ले वरवीं न्हय बगार बाबरता वरवींस मनीस नितवन जाता देखून देव जुदेवंसो मात्र देव म्हणून वे जुदेव न्हय आसल्याचेय तो देव न्हय वय तो हेर जाते संसो ये देव कित्याक देव एकलोच सो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आसा ठाकूर थंया ताचे तावून येता संपूर्ण सुखा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सुम्या त्या वेळी जेजू धर्मशास्त्र्यांक म्हणालो हाय तुमका तुमच्या पूर्वजांनी जी वेशी मारल्या प्रवाद्यांचे फोंड तुम्ही बांधतात अशें तुमच्या पूर्वजांनी केल्लें तुमकां पुरतें मानता म्हूण तुमी रुजवात दितात कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारलें आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात हे पसत स देवाचे जाणवेन अशें सांगिल्लें आसा हांवें धाडल्ल्या प्रवाद्यां आनी धर्मदूतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले संसाराचे रचनेतावन वरयले सर्व प्रवाद्यांचे रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन वेदी आणि पवित्र मध्ये जिवेशी मारल्या जकारेच्या रक्ता पर्यान हे संततीचेर बेसतले सतस हांव तुमकां सांगता त्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जाय पडतले हाय तुमकां शास्त्रानो जाणवायाच्या घराची चावी तुम्ही काढून दवरल्या तुम्ही जाऊन भीतर सरल्या नात आणि भीतर सरूंक अपेक्षितल्यांक तुम्ही सोडले ना जेजू थंय थांबून भायसर नवेतच
शास्त्री आणि फारिजेवताचेर कठीण विरोध झाले. सभा संतेविशांत ताका उपराटे सवालां घालन ताच्या सवलवण्यांत ताका सांपणान घालूंक कांयपुणी मेळटा गे म्हूण ते पास मांडून आसले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. द ब्लड ऑफ मार्टर्स इज द सीड ऑफ क्रिश्चियनिटी. मार्तेरांचे रगत क्रिस्तांवपणाचे बी. जेजू बाळका थंय बोमक अशा भयणीनो आनी भावानो मार्तेर सा इनास अंत्योकियासो हाचे स्मरण आज आमी करता म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. हाका कित्या मार्तेरपणाचें मरण मेळ्ळें? ताणें क्रिस्ताक साक्ष दिली, क्रिस्ताच्या तत्वा परी जियेलो आनी क्रिस्ताच्या तत्वा प्रमाणे जियोंक हेरांक ताणें उत्तेजन दिलें आनी प्रेरण दिलें. ती ताची सूख देखून चक्रवर्तीन ताका सांगलें, तुवें तशें करूंक नजो, तुवें आमच्या देवांक रोमाच्या देवांक आनी इतर अन्य धर्माच्या देवांक तुवें मान बागाय जाय. ना, हांव तशें करिना म्हूण ताचें एकच उतर. आनी तितलें म्हणल्याक ताका कैद करून रोमाक धाडलो अंत्योकतान. कित्याक? रोमांत रोमांत कोलोसियो म्हणलो जागो आसा, त्या जाग्यार तुमी गेले जाल्यार तुमी पळयत आसतले. आनी थंयसर कितें करतालें? खेळ, हेरांक खेळ, हेरांक मनोरंजन. पूण खेळगाडी कोण? क्रिस्तांव आनी मुनजाती. जे क्रिस्तांव क्रिस्ताक साक्ष दिवन धैरान आपूण मरूंक तयार आसा पूण भवर्थ थंड सांडूंक हांव कबूल ना म्हणून धैरान मुखार सरलेल्यांक मुनजातींक उपाशी घाल्ल त्या बुकेल्ल्या मुनजातींक शिवांक वा इतर सरता जावन शिवांक इतर मुनजातींक तांकां उडोवचें. आनी हेरांनी अन्य धर्माच्यांनी वयर गॅलरीचेर बळोवन क्रिकेट मॅच पळयले बरी या फुटबॉल पळयले बरी गोल मारलो ओडटना क्लॅप केले बरी क्लॅप करचें. तांकां खेळ हांगा मोर्न पूण मरतनाय तांकां संतोश. कित्याक? ते क्रिस्ता खातीर जियेल्ले क्रिस्ता खातीर मरतात म्हूण तो संतोश. आनी तो वळतावन मात त्या जेजूच्या आपोस्तलां तावन धरलें. कितलें रगत प्रवाद्यांनी आनी मार्तेरांनी वरयलांगी तितली सड बळिस्त आमची पवित्र सभा जाल्या. आनी ह्या देखून टर्टुलियन म्हणल्या त्या पवित्र सभेच्या बापायन चर्च फादर ताणें म्हणलें, मार्तेरांचें रगत क्रिस्तांवपणाचें बीं. खंयसर मार्तेरांचें रगत पडलें गी थंयसर बीं किरलेलें बरी, नेस किरलेलें बरी, बेळें विशेश तरां वाडलें. आनी त्या देखून आज भावा आनी भयणी तुवें आनी हांवें हांगासर ह्या वेदी भोंवतणी रवयेत क्रिस्ताचें रगत आनी क्रिस्ताचें मांस आमी सेवयेत आनी आमचो भावार्थ प्रगट करयेत. कित्याक? मार्तेरांनी तांचें रगत वरयलां. कितलें सर रगत व्हांवलें तितलें सर क्रिस्तांव धर्म, तितलो सर क्रिस्तांव धर्म आनी समर्थ बळिश्ट जाली, घट जाली, दृढ जाली. आनी हो मोरोंक येता म्हूण ताका कळीत आसलें. तरी अंत्योकथा रोमाक येता म्हणसर सात पत्रां ताणें बरयलीं. जशें पावलो बंद्यान जावन हेरांक पत्रां बरयतालो तशें क्रिस्तांवांक उत्तेजन दिवन क्रिस्तांव भावार्थ पाळा म्हूण सांगून ताणें सात पत्रां ताणें अंत्योकाक आनी हेरांक ताणें बरयलीं. भावार्थान थिर रावा, भावार्थ साणी नाकात म्हणून. आनी ह्या मार्तेराचें फेस्त आज पयस संभ्रमता. आनी तो म्हणटा, आय एम द वेट ऑफ क्रायस्ट. हांव क्रिस्ताचो घोव, क्रिस्ताचो हांव गोवां खणो. सावजान दांतान दळोवन जावचो जेजू सवें निर्मळ उंडो. आय एम द वेट ऑफ क्रायस्ट. इफ आय एम ग्राउंड फाईन बाय द लायन्स टीथ आय विल बी मेड ए प्युअर ब्रेड फॉर क्रायस्ट. त्या सिंहाच्या दांतांत सावजाच्या दांतांत जर तर म्हाका साबोवन तो गोवांकन पिटो केलो तो व्हड हांव क्रिस्ता खातीर एक सोबीत सुंदर उंडो जातलो म्हूण. आनी ताका कुडसून उतरां आतां आमी म्हणटा. आनी तें गीत आसा इंग्लिशांत, कोंकणींत तें बशें घालूंक ना येदोळ. हांव वी आर द वीट ऑफ क्रायस्ट. आमी क्रिस्ताचो गोव. आमी त्या सावजांच्या दांतांत जर तर आमी साबोवंक आमकां आमी सोडलें थंयसर आमी गोवांचें पीठ जावन त्या पिठांत जावन उंडो केल्यार जेजूची कूड जावन तें बदलता. तशेंच
क्रिस्ता खातीर जर दाखो दाखो मुड्डूंच्या आनी वायन करच्या त्या गण्यांत जर तर आमकांच आमी घालें आमी सुवादीक परमोळ रुचीक वायन जाता आनी तो वायन क्रिस्ताच्या रगसान बदलता म्हूण कोण आपुरबायचीं उतरां ही. हांव क्रिस्ताचो गोवांचो कण, हांव क्रिस्ताचो दाखो. म्हाका चिड्डिल्यार मुड्डिल्यार पेटो केल्यार हांव जाता उंडो, हांव जाता वायन. आनी तो उंडो जातलो जेजूचें मांस, तो वायन जातलो जेजूचें रगत. हें जावन आसलें ताच्या दैरमोगाच्या भावान भयणीनो. हो जावन आसलो तसो भावार्थ आनी तसो भावार्थांत तो थिर रावन तो दंडळ्ळो ना, तो भावार्थाक साक्षी जालो जिवितान तशें मनान. त्या देखून आज सर्गार तो सांत जावन रक्त साक्षी जावन परजळटा. अशें भावानो आनी भयणीनो, आमी ऑक्टोबरांत आतां ह्या मिसावाच्या म्हयन्यांत आसा. बाप्तिझ्म ह्या पवित्रान घेतलेले आनी धाडलेले, थंयचं उतरां तुमी पळयतात. आनी सदां न्ही मिसा वेळार आमी तें मागणें आमी म्हणटा मिसावाचो म्हयनो हो. आनी त्या देखून आज आमी एक विशय काडला. आमी मिसावाच्यान तवळ तवळ आमी शिकोवणांक दिवंक आसा. आज आमी एक विशय काडला सांतेरेस आनी मिसाव म्हणून. कित्याक म्हण सांगल्यार काल न्ही पोर आविलाची सांतेरेस कार्मेलिताची सुदाराकी, तशें धर्मशास्त्रीन आनी एक मिस्तीक आनी मिस्तिकाची मिस्तीर्ण म्हूण आवडलेली आविलाची सांतेरेस हेचें फेस्त आमी संभ्रमलें काल न्ही पोर. आनी त्या देखून तेच्या तो विशय आमी काडलो. पूण ताका हेच्या पयलें येनासतना म्हणलें आनी एक उतर. क्रिस्तांव देवाची आस्त जावन आसात. दे आर द प्रॉपर्टी ऑफ गॉड. क्रिस्तांव देवाची आस्त जावन आसात. आनी उडास आमी दवरया पासकाच्या काळार. आमी आयकता एका मंगळारा अंत्योकांत क्रिस्ताच्या पाटलदारांक पयले पटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. इट वॉज एन अँटियोक दॅट द फॉलोअर्स ऑफ जिजस वेर कॉल्ड क्रिश्चन्स फॉर द फस्ट टायम. अंत्योकांत क्रिस्तांव म्हूण नांव तांकां पडलेलें. म्हज्या दोतोन हांवें शिकलें सत्योकांत, आजुनूय म्हाका उडास आसा. आनी तो क्रिस्तांव आनी हो येनास अंत्योक असो बिस्प जावन आसलो. आनी थंयसर तो म्हणटा क्रिस्तांवांक दग्द नाकात, ते देवाचे आस्त जावन आसात. पूण दग्दोण्याक तो कबूल जालो, दग्दोण्याक तो भियोंक ना. आनी तो म्हणालो क्रिस्तांवांक यू रच तूं पुटभोशा म्हणटा आनी आमी या या दळदिऱ्या दळदिऱ्या म्हणू नाकात. क्रिस्तांव केदींच दळदीर न्हय. क्रिस्तांवाच्या भितर देव आसा. देव जर आसा कोणेक दळदीर जावंक आसा? देव जर म्हजे ते वस्ते करता, हांव ग्रेस्त, हांव दुबळो न्हय, हांव पापारी न्हय. डोंट कॉल ए क्रिश्चन ए रच. येन आसा म्हणलें उतरां. इतलें सांगून हांव आविलाच्या सांतर जाताय म्हजे दीस गुण हांव कशी व्हरता भाऊ रावले भयणीनो. आविलाचे सांतर ल्हान टावनूच म्हाका देवाक पळोवंक जाय. आय वॉन्ट टू सी गॉड. म्हाका देवाक पळोवंक जाय. हो अत्रेक दोन आसले मनीस. जायती जाणां भुरगीं, 10-11 जाणां भुरगीं घरांत बापायक दोगी बायल्यो, दोगी बायल्यो उपरांत सरल्यो. पूण आवय आसतना बापूय बरें बरें बूक बऱ्या मौल्याचे बूक घरा हाडटालो. आवय थोडे इल्लेशी इल्ले रोमेंटीक नॉवेल्स ते पुरा घरा आसताले. बापूय नातल्या वेळार आवयन इल्लें सोरून वाचचें, आवयन वाचलें म्हणून भुरग्यांनी वाचचें. इने पळय भुरगें कितें करता तेंता, आवय कितें करता, वडिलांक कितें करतात, भुरगें तेंत करतात. बापूय बरें बूक हाडटलो, बरें वास. आवय इल्लें तिकेशें इशेन तिशेन तशें म्हणटा. तेरेज एका क्वेशन भारी भक्ती वंद आनी एका क्वेशन इल्लेशें इशेन तिशेन. कित्याक? आवय तशी आसली. हांगा भक्ती वन कित्याक? बापूय असो आसलो. पूण तरी ती म्हणटा म्हाका देवान बरी आवय बापाय दिल्ली म्हणून. बरी आवय बापाय दिल्ली, चड पाड न्हय, इल्लेशें. भक्तीपण 95% पळता आसतना इल्लेशें इल्लें काणयो इल्ल्यो वसचें म्हणून तेका मोहन आसलें. ती कांय सूख ना, काणी वसल्या सूख ना. पूण तेरेज ताची रूस मेळ्ळी. अशें म्हणटा आसतना तिच्या जिवितान एक पंत आव्हान, एक झूज. म्हाका सांतीन जाय जाय, म्हाका देवा पळोवंक जाय. पूण संसाराची ओडणी आसली आनी ही ओडणी सोडून वाडून येता आसतना क्रमेण बापायन सोडून ना तरी एक भितरली मात जावंक ती घर सोडून बापाय सांगनासतना पोळण धांवता. पूण ताचे अगे पयलें 7 वर्सांच्या प्रायाचेर ती घर सोडून धांवली. कित्याक म्हूण सांगल्यार म्हाका देवा पळोवंक जाय म्हणून तेणें सांगलें. आनी कोणेंगे सांगलें? देवाक पळयचें जाल्यार मोरा जाय. मोरचें म्हळ्यार मात तर मोरा जाय. टू सी गॉड यू मस्ट डाय अ मार्टर. मात तर मोरा जाय. त्या देखून हांव आनी तेरेज म्हणटा तिचो भाऊ रोड्रिगो. तेरेज आनी रोड्रिगो, हांव रोड्रिगस, दोगांय जाणां सांगता मेळून धांवतात खंय
धंवता घरांत हांव एक सदांच एक दोन तीन फर्लांक गेल्यान कोणा येता आसतना तांचो अंकल मेळटा कळयता तुमी तांकां चुकतो ना कोणें गे ताका सांगलें मुस्लिमाच्या एका गांवांत थंयसर गेल्यार क्रिस्तांवांक मारतात आनी मारल्यार ते मार्तीर जातात मार्तीर जाल्यार देवाक पळयत म्हणून भुरग्यांचो खेळ 7 वर्सां प्रायचेर धांवली धांवता आसतना एका पांपाळ्या कडेन थंय मेळ्ळो तांचो मावळो अंकल कळयता तुमी आमी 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 कालें आमी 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 मार्तीर म्हणूंक येता हांव खंय थंय खंय मारतात खंय मार्तीर गे निट्ट घरा वसा म्हणून पाटी घरा वसा म्हणून मार्तीर पोंडाच्या सोपान थंय ताकेर घरा गेले घरा वसून कालें केलें मार्तीर मरूंक जायना तांकां कळीत आसलें मार्तीर जत मरूंक जायना कोवेंताक गेल्यार धर्मीक जाल्यार आमी देवा खातीर मेल्ले बरीच कित्याक म्हळ्यार मार्तीराचें मार्तीर मरून क्रिस्तांव शास्त्र येवचें पयलें मॅट जाल्यार ताच्या नॅक्स्ट येवचें उपरांत दुसरें मॅट एक धर्मीक तुवें जाय जाय एका धर्मीकाचें जिवीत एक मार्तीरपण हें कशें म्हणून मागीर तुमकां सांगता हांव आनी आवलीच्या सांत्यार म्हणटा एका बऱ्या धर्मीकाचें जिवीत निरंतर मार्तीरपण द लायफ ऑफ ए गूड रिलिजियस इज ए कंटिन्युअल मार्टरडम एका बऱ्या धर्मीकाचें जिवीत निरंतर मार्तीरपण आनी हें तिका मागीर कळटा त्या कोण आतां घरा येतात आनी दोगांय जाणां भाव आनी भयणी मेळून ल्हानश्यो ल्हानशीं गुडसुलां बांदून कोवेंत गुडसूल म्हळ्यार कोवेंत हांव माद्र तूं फ्राद जायते आमी तशें करया म्हणून आमी घरा भुरग्यांचो खेळ खेळटाल्या पोवलेर ओडचें पंपस्टार्ट करचो कोसचें गरबांचें बांयतलो उबेर काडचो हे आमचे खेळ तांच्या काळार अशें माद्र आनी फ्राद जावन तांणी ल्हान ल्हान खेळ सुरू केल्ले ती उर्बा मागीर सट जाली उपरांत क्रमण कशी जिविताच्या विशयांत वस्तू सांगीत सांगूंक गेल्यार तुमी आज संजय मुसार हांगा बसले रे आनी हांव ते तुमसा उबे रावल्या रे सांगून मुगदाना तुका मोठ्यान सांगून प्रयत्न करचें ती ताचें तशें जिवीत जालें कोवेंताक गेली कोवेंतान गेल्या उपरांत ती सांतेन जावंक जाय पूण थंय पळयता आसतना थोडेशे जाणां आसात तो वळू त्या कोवेंतांत सकाळ थोडी बऱ्या तरान जी येतात पूण जायते जाणांचे जिवीतच बरें ना तर म्हाका देवा पळोवंक जाय म्हाका मागण्यान बऱ्यां कडेन मागोवंक जाय ह्या कोवेंतान हांवें कालें करचें कितें कसलें जिवीत हें गरदार सांडून आयल्यांक आमकां संवसाराचे राटवळ कित्याक संवसारांत कितें आमकां पळोवंक गेला संवसार आमकां काल दिता आविलाचें सांगता तशें पार्लरांत वचून इश्टमंत्रां मेळचें बरी ती उलोवचें बारी हुशार कोणीय उलयली तिचेर मोगार पडटली सुलाभायन म्हळ्यार पाड अर्थान न्ही अहल्या व्यक्ती कडेन उलोवंक बरें जाता म्हणून मस्त वेळ इश्टमंत्र सांगा तो करचोचो पूण आविलाचें तासदेंच म्हणटा हांव भितरली मात जाल्ली हें करूंक गे हांव भितरली मात जाल्ली देवा कडेन सळावळ करूंक मनशा कडेन सळावळ करूंक न्हय म्हाका देवा पळोवंक जाय हांचे तें म्हाका देव मेळना मागण्या मागण्या म्हाका देवाक पळोवंक जाय आनी त्या देखून उपरांत तशें जिवीत जावन आसतना एक पावटी एक गजेन तें मागणें करनासतना ना वाटेर कोयंतान चलता आसतना सोप्यान खंय एक एक इमाज आसली खरेंच मात खंयच्या एका पुरुशाक म्हूण हाडल्ली ती हळे ओ क्रिस्त एकचे होमो बिहोल द मॅन पिला ताणें म्हळ्ळें आपले हांगासर आसा मुयस म्हणून गायेल्या क्रिस्ताक ताणें दाखयल्लो ताका जर्बान मारल्या उपरांत ताच्या माथ्या मुकूट कानाचो मुकूट सांसल्या उपरांत ती इमाज थंयसर आसली आनी ताच्या मुखार सांतेरेजो सरपडता आनी तो वळू तेच्या कनवर्तरपण जाता सगळीं बदलता ज्या वो क्रिस्त म्हजे खातीर येतलो गायला आनी म्हज्या विलासी जिविता द्वारे म्हज्या संवसार चिंतपा द्वारे ताका आनीक हें दुखोवनूच आसा ताचें रगत वरोवनूच आसा खली पातके मनीस हांव आनी त्या घडये सांतेरेज कनवर्टर जाता संपूर्ण देवा ते माल वता संवसाराक पाठ करता आनी एक सांतेपणाच्या जिवितांत वृद्धी जावन मुखार येता आनी अशें बरें जाल्लें आसा तिका भक्ता आमी कर्मेलीत ह्या कोवेंतांत सारकें जिवीत जेवन हांव आमकां एक रेगर आसा त्या रेगरा प्रमाणे आमचें जिवीत जावना आमचें रेगर जर आमी पाळ्ळी आमचें संविधान जर आमी पाळ्ळें आमकां परत मागीर सांत म्हूण प्रसारूंक अजापाची गरज ना टू बी कॅननायज यू डोंट नीड ए मिरेकल आतां सांत म्हणून पासाचे जाल्यार 2-3 अजापां जाय जाय आनी ती रुजू करून दाखय जाय दोतोरांनी सांगा जाय वय हे अजाप हे आमचे वरी गुड करून जावना म्हणून सांगा जाय पूण आविलाचे सांतार म्हणटा आमची रेगर धर्मीक जिविताचे रेगर आमचे संविधान जर तर आमी बऱ्या तरान पाळ्ळें आमी बियोची आमकां दुसऱ्या खंयचे अजापाचे गरज ना मेल्या उपरांत अजाप करून खालें फायदो अजाप आतां करया बरें जिवीत जियेव्या आमी सांत जावयेत म्हणून अशें तिचें जिवीत सारकें करता तिका बरें करता ती सांतेन जाता आनी उपरांत अशें बरें जाल्या उपरांत कोवेंतान आसल्या उत्या एक 4-5 जाणां सांगता अळे
आमी खशे म्हणी बदलावन हाडी जाय, सुदारण करूंक जाय, पूण आमकां तें हांगासर करूंक जायना. आमी एक नवें खोमें तो उबारया थंयसर या म्हण थंय येता, पूण खंय सुरू करूंक एकलो जायत म्हणटा. मागीर जायत म्हण सांगल्या उपरांत बिस्प म्हणटा. मागीर बिस्पांत हांव अडकळी, हांवें तुमकां हांगासर तुमी त्या एका दुर्बळ्या घरांत रावल्यार तुमकां जेवंक हांव कांय खंय थांबून तुमकां उदक वचून दिवचें, कित्याक भितरल्या माद्रीन भायर वचून जेवंक हांव हाडूंक जायना. तांकां कोणें म्हणी धा न्ही कुमो करीत जाय, पयलें जायत म्हणलें. मागीर बिस्पो आतां कित्याक तूं करताय म्हणून खंय उबारल्या उपरांत बिस्पाची अडकळ. मुन्सिपाल्टी जावन आमी मुन्सिपाल्टीचो लोक तुमकां कुमो करता, आनी थंयसर हे कोवेंत आसा इन्कार्नेशन कोवेंत, थंय आमी दान दिवन आसा. तुमी आनी एक कोवेंत बांदलें जाल्यार तुमकां आमी कशें परत तुमकांय कुमो करची, तुवें कित्याक हे कोवेंत बांदलें. हय, जायत्यो अडकळ्यो बऱ्या कामाक, बरें काम करता आसतना जायत्यो दगदोनी मेळटा. आनी त्या देखून हांवें म्हळें एका बऱ्या धर्मिकाचें जिवीत निरंतर मार्तेरपण म्हणून. असले जायते कश्ट तेरे जाग येतात, पूण दरसाणी ना. ती भितरले माद जावन इतल्या पिडेन वळवळून पिडेचो सगळो मोदक तूं दी नांव नातल्ली पिडा तिच्या कुडी भितर आसली, तरी एक भितरले माद जावन आयचे बरे वाहन नातल्या त्या काळार भितरले माद जावन गोड्याच्या या खऱ्याच्या त्या खात्याच्या गाडवाच्या गाडयेर वचून 17 कोब्यांत हांव उबारता, 17 कोब्यांत हांव उबारता. आनी हें अशें भितरले माद्रेचें कर्मेलीत भितरले माद्रेचें सुदारण जाता. आनी तो वळटी म्हणटा आतां फ्रादेंचें सुदारण जाय जाय, तें हांवें एका स्त्रियेन वचून करूंक जायना. तो वळ कुर्सोच्या सांजवाचें वळख जाता, ताचे मुखांतर फ्रादीन थंय बदलावण जाता, आनी थंयसर फ्रादीन थंय सुदारण जाता. आनी अशें हे सगळ्या पवी सभेंत एक नवी कुटाम आमी आतां जे कितें कर्मेलीत आसा आमी डिस्कास काम अशें म्हणटा. आमी आवेलाच्या सांत्यार जाता, कुर्सोच्या सांज जावन थांबून थंय थांबून उदेवन आयिल्ले जावन आसा. आनी ही हें एक कुटाम पयस सभेंत उदेवन येता. आनी तशें मोगाच्या भावनान भयणीन हो हांवें सांगलें एका बऱ्या धर्मिकाचें जिवीत निरंतर मार्तेपण म्हणून. एका बरें काम केल्ल्याक जायतें आयकूंक मेळ्ळें, जायतें सोसूंक मेळ्ळें, पूण तिणें फाटी फाटी सरली ना तेचें काम केलें. कुर्सोच्या सांज व्हावन ताणें इतलें खस सोसून इतलें बरें काम ताणें केलें, आनी ताकाय निमाणें मस्त सोसूंक मेळ्ळें. कित्याक ताणें सुदारणांतलें तूं आमकां शिकोवंक कोण, आमकां जाय जाल्यार बरें आमी जियेतो, आमकां सुदारण हाडूंक तूं कोण म्हणून ताका ताकाय माट्टेरपणाच्यांत मरण म्हणयेत. कोणेंय जिवशी मारूंक ना, रगत वडोवंक ना, पूण दोवें माट्टेरपण वायट मारडा म्हणटा आमी. क्रिस्ता खातीर साक्ष दिवन खस सोसून निरंतर खस अशें जिवीत तांकां मेळ्ळें. आनी आयच्या सुवार्थेनात आमी आयकलें प्रवाद्यांच्या काळांत हांवन तुमच्या पुर्वजांनी आज म्हणसर कितलें रगत वारयलां, आबेलाच्या वेळांत हांवन जकार्या पर्यंत कितलें रगत वाडलां. आनी तसल्या प्रवाद्याचें फोन तुमी आतां बांदतात, तुमच्या बापायन तांकां जिवशें मारलें. आनी इतलें सांगल्याक ते रागान पेट्टात, जेजू खंय तरपणी शिरकान घालोवंक जायत गी, पास म्हणूंक जायत गी, कित्याक आमच्या वाटेक तो विरोध, आमच्या वाटेक तो एक कांटो. हाका हांगा थांबून दावंडाय जाय. भावानो आनी भयणीनो, एका धार्मिकाचें मात न्हय, एका बऱ्या क्रिस्तवाचें जिवीत एक निरंतर मार्तेरपण म्हण हांव सांगता. द लायफ ऑफ ए गूड क्रिश्चन इज ए कंटिन्युअल मार्टिरडम. तूं जावं जा घरांत एक बरी स्त्री आनी आवय, या बरो दादलो आनी बापय, या तुज्या समस्यांत एक तूं बरो अधिकारी, इस्कलांत बरो प्रिंसिपल, इगर्जेन बरो विगार, या आनी कडेन वडील, या आनी कडेन आनी कितें टिचर. जर तर कोणेंय कली सूख केली आनी तांचें सूख तुवें दाखोवन दिली आनी बऱ्या तरान मोगानच सूख दाखोवन संस्थेच्या बरेपणा खातीर त्या मनशाक तेंसा वर्ग दिलो वा कांय तरी एक एक तांचे विरोध खंयचें क्रम काण केलें जाल्यार ते दळकाळें करतात. तांची सूख दाखोवन दिली न्हय, सूख दाखोवन दिल्या मनशाक बोध शिकयतात. आनी ह्या मनशांनी तशांत केलें, जेजून तांची सूख दाखोवन दिली, देखून जेजूक पास मांडूंक जेजूक तांणी लागाड काडूंक प्रयत्न केलें. बाबा आनी भयणी उडास दवरा, बऱ्या क्रिस्तांवाचें जिवीत निरंतर मार्तेरपण. कश्ट येतात म्हणून, दग्दन येतात म्हणून आमचें नांव पाड करूंक पुरो, आमकां दवणावंक पुरो, आमकां खालें करूंक पुरो, आमच्या विशयान पेपरान घालूंक पुरो, आमच्या विशयान उलोवंक पुरो, टिवीचेर वचोंक पुरो, कितेंय करूंक पुरो, तूं आनी हांव क्रिस्तांव. आमकां रगत वारूंक आसचें ना, पूण दोवें मार्तेरपण म्हणटा आमी क्रिस्ता खातीर. कोणी कितें म्हणून येत, तुजें काम तूं करनच वच, तुवें बरें केलें देखून खोट्या मनशाक तुजें बरेंपण सोसून व्हरूंक जायना. त्या देखून कशें म्हणून तुजें नांव पाड करी जाय,
कशा मुळे तुझ्या मुस्काराक काळी खरी बसी जाय म्हणून नैस धर्मिकांक नैस अधिकाऱ्यांक नैस याजकांक साध्या लोकांक तुमच्या पैकी अधिकाऱ्यांकी तुमच्या घरांनी या तुमच्या समाजांत अशें घडोवंक साध्य आसा. कुर्सांच्या सांजवांव न्हू ताच्या कोवेंतान आसल्या एका रिलिजियसाक मोगान एक सूख दाखोवन दिल्ली आयले बाबा तुवें अशें करचें सारकें न्हय म्हणून आनी तो राग ताणें द्वेश ताच्या काळजान दवरून जगोवन कुर्सांच्या सांजवांवचें नांव सगळ्या मुखार पाड करून ताका कश्ट घालें. कुर्सांच्या सांजवांव कोणा कडेन सांगलें ना पूण मोतयेंत आनी काळजान तो कश्ट जालो ते कश्ट कुडीचेर आयले आनी फकत साळी साडे णव वर्सां प्रायर सदां मुजीत प्राय इतल्या प्राय तो कॅन्सराच्या पिडेक त्या दाळ कॅन्सर मग कोणाक उतरतले पाय पुरो सुजोवन थंयसान पू येवन कॅन्सराचे पिडे म्हणले बली जावन मेलो बावडो कोणी ताका माटतीर म्हणना पूण रिलिजियस घरांत दोवें माटतीर पळोवन ताणें आपणायलें हेरांच्या कश्टांक वळख जावन आनी त्या देखून कुर्सो सांजोवन ताच्या बरपान म्हणटा तुज्या कोवेंतांत तुज्या घरांत तुज्या समुदायांत तुका जायते जाण तूं एक पात्र आसले बरी त्या पात्रांत बरी एक इमास करूंक आशयतात तुवें पात्रां बरें वगेत रावंक जाय ते इरने हाडटात आनी इरने टक टक्क करून बोडयतात इरन्यान टट्ट टट्ट करून बोडयता आसतना पेटो भायर येता पूण बरी इमास भायर येता. जर पात्रान सोडूंक पात्र सुद्दां सोडिना इमास मेळना त्या देखून थोडीं तुज्या विशांत उलयतली थोडीं तांच्या दोळ्यांनी थोडीं तांच्या जिबेनी थोडीं तांच्या खाणांनी थोडीं तांच्या हातांनी आनी थोडीं तांच्या पांयांनी तुका विविध रितीनी दगदवण दितली तुका माटतीरपण निरंतर मेळटलें पूण तूं वगेत राव पात्रां बरी पुरो आयकून घे खाणां ती आयक दोळ्यान पळय भोग तुज्या काळजांत कश्ट सोसू कुर्सायल्या क्रिस्ताक तूं अनुकरण कर त्या वेळार बरी एक इमास तुज्या तावन भायर येता सोबीत म्हणून आनी उपरांत सकाळी येवन त्या इमाजेचो उमो काण घेतात. बाबा न्हू भयणी न्हू आमी माटतेर मरया दोवें माटतेर जावया रगत वरोवंक तुका आनी म्हाका अवकाश मेळचो ना पूण तुज्या घरांत तुज्या समाजांत तुज्या समुदायांत तुज्या कामकाजा जाग्यांत तुज्या शाळांत खंयसर म्हणी तुका कलें क्रिस्ता खातीर बरें केल्ल्या खातीर बरें केल्ल्या खातीर तुज्या बऱ्या करण्या खातीर बऱ्या उतरां खातीर जाता तुका आयकूंक मेळटा संतोश पाव इनासाक मेळ्ळें तेरेजा मेळ्ळें जुवांक मेळ्ळें जेजूक मेळ्ळें हांचे पैकी तूं आनी हांव वड गे हांचे पैकी तूं आनी हांव सड गे संतोश पावया उल्लासान गितां गाव्या तसो जेजू तुज्या खातीर म्हजे खातीर मेल्लो हांगासर आतां उंड्या वायनार उपार येता तो उंडो जावंक गोव मेला वायन जावंक दाखो कुसला मेला आमी तशें आमकां तर पिठो जावं करया आमकां कुसोवंक सोडया हेरांच्या उतरांनी हेरांच्या करण्यांनी कश्ट भोगल्या रे फायद उणें ना आमी क्रिस्ता खातीर उंडो जाव्या क्रिस्ता खातीर आमी वायन जाव्या आनी क्रिस्ताचे कूड रगत जावन आमी बोलूया. म्हज्यान तुमचें हे मोगाचें उण्या वयनाचें बलिदान सरपुरुदा देव बाबाक मान तरसलें जावं म्हूण मागात हे तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे आनी आख्या पवित्रेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घे. बो पवित्र देवा हांव क्रिस्ताचो गोव म्हणटालो तो भगवंत इनास सावजांच्या दांतांनी पिठो जावन जेजूच्या बलिदानान समर्पिल्लो
निर्मळ उंडो जाऊंक पावलो आमचे समर्पण तुका मंत्रसले जाऊचे खातीर दिसा दिसाच्या कष्टांनी दळलेले आमचे जिवीत तुझ्या मोगाच्या उज्यान बसलोलो निर्मळ उंडो जाऊ म्हूण आम्ही लालेन मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन। जे कितें आत्तां शर्मावन सांगले ते आत्तां आम्ही मागले चिद्दली म्हूण तुमी सगळ्यांनी उतर सकास म्हणली हांवें पळय नितळ जेजूच्या जिबलदान निर्मल्लो निर्मळ उंडो जावन इनास पावलो त्या देखून दिसा दिसाच्या कश्टांनी दळलले आमचे जिवीत तुझ्या मोगाच्या उज्यान भाजलोलो निर्मळ उंडो जावं म्हूण आम्ही लालेन मागता आमकांच उंडो जावन वायन जावन आतां वेदीर आमकां समर्पुया ह्या उंड्यांत आनी वायनान आमकांच भेटोवया आमी जेजूचो उंडो जेजूचें वायन जावन समर्पिल्यार जेजूचें मास जेजूचें रग जावन आमचेच खातीर हेरां खातीर आमी सखाण जावन बदलता केदो वर्तन भाग्य आमचें ह्या भक्तपणान मिसांत वांटेली जावया। सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं तुमचाई सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस पुरात उबारता सर्वेस पर आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितेसो आणि आमच्या फायद्याचो अंत्या कसो येनास तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आणि आपले रगत वरोवन तुझी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आणि अशें आमचे असत्कायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा। देखून सर्गेच्या देवृता सांगाती आमी प्रथमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दाडून ही देणी पवित्र कर्म आम्ही मागता हांव जाऊं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आदी रगत आपलेच क्वेश्चन कस म्हणून संसंग वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची। तेच पर्यंत जेवण जाता आसताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताचे काल्स नव्या आनी सस्ने करारचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या
तुमचे पासत आणि समेस्त मनुष्या पासत त्या बरो उतले हे मजा उगडा साख करात. भावार्थ सुगोट परगतोया. जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जन्माचो आम्ही भक्तेपणे उगडास करता आणि हो जिवितचो वुंडो आणि सदुणचे खास तुका समर्पित हा. तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता. सरस्परा सगळ्या संसाराचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र उगडास कर आणि फ्रान्सिस आमच्या भगवान बापा पीटर पावलाच्या गोळे बापा आणि सगळे या जागे वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगान वाडय. पुनर्जन्माचो भरोसा धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकोद कर. तांकां आणि तुजे इश्ट कितें मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पजळ मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव काल मरे देवाचे माय सांगती भाग्यवंत झुजे तिचो पती भाग्यवंत धरून दोतो आनी ते कसो सांगिनास आवेलाचे सांतेरेज आनी सर कडेन तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजे महिमा गावक आमकां खबर कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक परां सर्पोद वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून शिकिल्ले बरे मागया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज संपायू तुझे खुशी सर्गात तशी संसारांत जाऊ आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पक्कां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडूं दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गेचे बाग आनी आमच्या सुडंतरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रे दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुल ते सरपात कांतली सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय त्याकरास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुज्या पोवचोच्या बाबताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिय आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आपले मोडलेलो वोंडो जेजू क्रिस्त ताच्या बराबर आमकां सामी मोडलां आनी हें बलिदान पेटयलां. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जिवणाक आपयल्यान ती खरंच सुभागी. Thank you.
क्रिस्त सो हांव गोवा खणो सावजा दांतान दळोन जावंसो जेजू सवे निर्मोळ वुंडो प्रार्थुया। कणवळ्या बापा सर्गींच्या जिविताक आज जल्मल्ल्या भाग्यवंत इनासाचो उगडास करून आमच्या गोवळ्यांच्या एकवटान दिनवासण्याचो संस्कार आम्ही संभ्रमला। ह्या एकवटांतली आम्ही केदेस वेगळी सरना जावंक आनी आमच्या क्रिस्ती नांवाची वडवी करण्यांनी आम्ही सांभाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या उंड्या वरवीं भावार्थांत आनी प्रतिमोगान आमकां घट कर। हे आम्ही मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे। मिसांवच्या विशेष म्हयन्याक मागणें सर्गींच्या बापा तुजे एकल्याच पुतान मरणांतावन जिवंत उठल्या उपरांत सर पोलसांक शिस्त करूंक ताच्या फाटल्या उदारांक आज्ञा दिली आनी आमच्या पवित्र स्नान मारिफत आमकां पवित्र सभेच्या मिसावान वांटेले केल्या म्हूण तूं आमकां उगडासाक हाडटाय। सुवार्थेक दयान आनी गुरुबेन साक्ष दिवच्या आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बर या मारिफत आनी की संपूर्ण तेतावन पयसचे पवित्र सभेक दिल्ले मिसाव नव्या आनी प्रभावित विधाना मारिफत संसारा जीवित आनी उजवाड हाडूं। सर्व लोकांनी जेजू ख्रिस्ताचे सडवणे सोमो आणि त्याचे काकुल बघून साध्य जायशे करून आमकां आधार दी। सो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि रसवड चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पोद वेदा देव बाप पुत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं। वसन याद क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धरता देवाचे बोड उपकार। बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्या सांगता रावं सो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी। जेजू मनशाचो येस जावन चेलो सतरच्या गजांनी तो मनशां पावलो पेडा म्हणलें नांव ताका फावो जालें ज्ञानारायण शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणून आवडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशान तांच्या सर गजांनी तो पावता। रागाचो जेजू बळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता। जेजूच्या ह्या उतराचेर आमी पत येवन सर आमचे तेसावां आमचे येरादे जेजू बळका मुखार आतां आमी भक्तीन दवरुया। प्रत्येक जावन आमी केदाळ्या मागचे आसा आमच्या कुडीच्या लौकीक आनी प्रापांच्या गरजा खातीर। आज आमी अत्मीक गरजे खातीर मागया तवळ तवळ आमी उडास करतात आसा अत्मीय गरजां खातीर आमी मागा जाय म्हणून परत आज उडास करचो। क्रिस्ता खातीर गोवानसो उंडो आमी जायते आमचे पैकी प्रवादी जावंक आमकां मोन आसतलें पूण ह्या आपोवणें सर्वांक पवित्रस्नान आपोवणें म्हळ्यार सगळ्यांनी आमी प्रवादी जावंक आसा आनी प्रवाद्यांक सन्मान ना मान ना तांकां अवमान दुस्मानकाय निंदा कश्ट आनी अकरेक मोरण माटतेर पूण मात्र आमकां तांबडें रगत वरोवचें माटतेर पूण मेळना जावं पुरो दोवे माटतेर पूण दिसान दीस आसा जावं धर्मीक वा लायीक हर एकल्याक आमकां तें धैरान सोसूंक हेरां आमची निंदा करता आसतना हेरां आमचें नांव पाड करता आसतना आमचें कांयच सूख ना जाल्यारय आमी केल्या म्हणून आमचे विशांत अपप्रचार करता आसतना तें धैरान सोसूंक कुर्सोच्या सांजोवां बरी आवल्याच्या सांत्यार जा बरी आनी तेकोच्या इनासा बरी जेजू बरी सांगात आस आमच्या कुडीच्यो गरजो ह्या संसारांत आमी जियेता आमकां भलायकी जाय आमचे पिडा शिडा गूण जाय जाय बरी सैरीक जाय बरें घर जाय खाम जाय परगांवांत आसल्यांक आमचो मागण्याचो आदार जाय आनी जायते इतर थोडे इरादे हांगासर आयलेले आसात। जेसी पिंटो तिका स्ट्रोक जाला ती मागोवंक विनंती करता। आमचो सगळो ब्रदर ब्रदर विशान ताका पोरूं रुखाता पडोवन 2 वर्सां आदीं ताका भितर रॉड गेल्लो तो काडूंक उपाल्या एक ल्हानशें ऑपरेशन करूंक आसा तें बऱ्या तरेन जावचे खातीर ताच्या खातीर आमी मागया। आनी कोण कितें थोडी आयस येवंत आसात कश्ट जातात तांणी मागोवंक विसारलां तांच्या खातीर सगळ्यां खातीर आमी मागया आनी म्हणया ये भगवंत जेजू बाळका तुजे सर पदवी अज्या पित्यान उगडापे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावने उखलो आसता तुका पातेर उलो मातल्या सगळ्यांक दयनायक आनी तुज्या बेसावाने बर आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवी जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारान जावं
And there was a fourth money solo. Namam de ko pemre le sum tu ye sangata asrem ta tun sude one sude me for ju kushin jisu. And there was a fourth money solo. Namam de ko pemre le sum tu ye sangata asrem ta tun sude one sude me for ju kushin jisu. And there was a fourth money solo. Namam de ko pemre le sum tu ye sangata asrem ta tun sude one sude me for ju kushin jisu. My mom, papa, can you put a gun in boy that mea? Jesus, Berka, I'm the best on gun and I come to Magne. My mom, papa, can you put a gun in boy that mea? Jesus, Berka, I'm the best on gun and I come to Magne. My mom, papa, can you put a gun in boy that mea? Jesus, Berka, I'm the best on gun and I come to Magne. Jesus, Berka, Magne. Ya jabaja jesu balka amcha bazar kal sanje eka goloje des galmon tuja muka sar podana mi magtao tuje itla bir modin borle mo wal kalis amcha magne swikar sundi ani itla atra gar mak chikur pam kan deundi kaaram jare sar kastani nirasporn tuje kumokane bozona mukan dar bapa ne portma sangata abi tu gavorno cha saran sarvata amen ye bo udar balo jesu tuje mukara me sar podtao तुम आमकान दायले देवड़ा उपकारा खीर आम शहर गांबे डोंगा में आई हाँ तुझे काकुलती हमें वर नीतले हाँ तू जाऊन आसा हम सो देव रसनारा ने सांभार आम सगले पाते नहीं तुझे रामे दोबरता तुझे आजा बचा ये माजे मरीफा तुझे भक्त सगले नहीं बेस्तार दी सर लोग तुझा बालपणा मान देव दी तुझे खड़ा नतरे दैविक मजा जोड़ दिए सस्तुति महिमा जाऊन तुका बालका जेजू आमेन सुमी जेजू क्रिस्त सवेर रवान तुम्हें संरक्षण करूँ तुम्हें भितर रवान तुमका सांभूँ तुम्हें मुखलान रवान तुमका वाट वरूँ तुम्हार पाटलान रवान तुमका राखो तुम्हें वोत रवान तुमका आशीर्वाद देव जो बापा ने पोरत पे सुवें जी है निराश करता ससनाचा ससनाक मुगाल बाबा आनी बहनी नैनारायण शिकल जेजू मेस्त्र मोड़ नवड़ो पीड़ा गुणकन दैवीक वॉयज मोड़ नवाड़ो आन तो जेजू बड़ो हंगा सर आसा ताची महिमा प्रगट करूंक तुका गुण करन ते प्रगट करूं तो कश्यो वरता तुझे हाथ तुझे हद्याचे हतून दवर जेजूचे मोग जेजूच्या मोगाचे धाव आनी वोब भोगूंक प्रयत्न कर तुझ्या काळजान जेजू आयला जेजू तुवें शेवला तसो जेजू न्ही फकत त्या इमाजेंत त्या रोपण्यांत ताका आमी पळोवचें पूण सड आनी सड म्हज्या काळजान तो उंड्या वायना रूपार आयला ताका आमी पळोवचें ताका बोगचें वो जेजू तुका आपणूंक कशें व्हरता खंयची तुजी तुजे पेडा सांग मुक्त मनान तुज्या जेजू कडल्यान उलोवन सांग तुका खालें जाता खंयसर आसा दूख खंयसर आसा पुरासाण खंयसर पडापड खंयसर तुज्या जिवितान कले खोरोज आसा कातीची पेडा आसा मानसीक पिडा आसा हड्ड्यान धडधडे आसात न्हीद पडना पेंकार दुखो गांठी दुखो सक्रीची पिडा ब्लड प्रेशर वा कॅन्सर वा गूण जावंक जायना तसली कसली पिडा आसा जेजू खंयच्यानस आसा हाद्य न्हय तो पत येताय की तुका तो आपूण गूण करूंक शकता म्हूण पळय आत्तां साक्ष दिल्या त्या भुरग्याक खंयच वखदाक स्पंदन करनातलो तो मागण्या द्वारे तो भुरगो एकाच दिसा भितर बरो जालो भावार्थान तुका गूण केला पाटी वॉस देवाचे महिमा प्रगट कर म्हूण जेजून म्हणलें तीं उतरां तुवें आतां इल्लेशा वेळान आयकूंक आसात त्या देखून संपूर्ण तुजें समर्पण कर तुका संपूर्ण समर्पण दी जेजू जेजू हांव म्हाका सगळोच तुका समर्पण दिता म्हजी पिडा शिडा म्हजी कश्ट म्हजी दूख म्हजे खण बेजराय म्हज्या मोतयेंतले अत्रेक म्हाका भोगचें खावं जेणी जावं उपरांत गर्भेस त्रियो आसात बालतेर कसो जायत म्हणून एक खावू जेणी भिरांत आसा तुजी भिरांत खावू जेणी जेजू समर्पण दी खंयच जायना बऱ्या तरां बालतेर जाता तुजो आनी कोणाक खंयचेय संगते विशांत मोतयेंत या कुडींत खंयची दूख वा बेजाराय खंत वा नासमाधान भोगून आसात हे सगळें समर्पण दिया तकले बडाबड आसा वा कितेंय तें जावं पुरो खंयच्याय एका अंगांत विशेश रातान दूख गुणूच जायना कालें केल्यार सारकें जायना खंयचीच ती पिडा तें सगळें समर्पण दी जेजू तूं म्हाका आपोड आनी गूण कर
हाँ मकास तुका समर्पण दिता तुका आसा जाल्यार खंयच्यास ना जेसू म्हण सांग. आनी तो जेजू म्हणटा तुज्या बावार्थान तुका गूण केला वस जेजू म्हजी आनी तुज्या बापाची महिमा परगट कर क्रिस्ताक तूं साक्ष जा. आनी ते कोच्या येन आसा बरी आबेलाच्या तेराजा बरी कोर्साच्या सांजो हांव बरी बरो क्रिस्तांव जावन बरें क्रिस्तांव जावन प्रवाद्या बरी जावन म्हजी सुवात प्रगट कर क्रिस्तच्या शांतीन तुका धाडटा. सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येव तुजे खुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो देश पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बशिता तशें आमचे बदकां पगस आनी आमकां ताणें प्रभु नाका वटन धन्यवाद. सर्व पिडेस्तांक तो गूण केल्लो तो जेजू तुका आतां आपणून आतां गूण करता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवें. आमेन.